अशें म्हाका दिसता. 4 म्हयने झाडां रोयल्यार जाता कितें? एकूच आठवडो कित्याक म्हणून सेलिब्रेट करपाक जाय? आता खरी गरज आसा झाडां लावपाची, कारण झाडां म्हणजे जीवन. आतांच काय बरें पर्यावरणाचें सॉंग तुमी म्हणलें बेस्ट सामकें, त्या पदांतल्यानूच सगळें कळटा. आनी ताका बायन तर एक स्पीच केल्ली एनवायरमेंटाची, ती बी बरी आशिल्ली. चडशें सांगून जालें हांव त्या पदांतल्यान आनी हें, पूण थोडेशें तुमकां एक म्हत्व सांगपाक सोदता आज वन महोत्सवाच्या निमतान. तर झाडां म्हणजे जीवन. आतां झाडां आमकां कितें कितें करता? झाडां आमकां ऑक्सिजन दिता जो आमकां जाय, जाचे शिवाय आमचें कांयच जायना. श्वास घेना जाल्यार मनीस मरतलो, हय काय न्ही? आं खबर आसा मरे भुरग्यांनो? झाडां म्हणल्यार आमकां सावळी दिता. वत जेन्ना आसता एक झाडाची सावळी जर मेळत जिवाक इतलें बरें दिसता. पूण आमी झाडां लावपाक सोदना ह्या दिसांनी. हेजें म्हत्व तुमकां पटोवन दिवपा खातीर हो वन महोत्सव आमी सेलिब्रेट करतात इश्कॉलांनी. सगळे कडेन सगळ्या आस्थापनांनी सुद्दां हो वन महोत्सव सेलिब्रेट करता, कारण आज तेजी खरी गरज आसा. आज आमी पळयता आमचो टेम्परेचर इवन गोंयांत सुद्दां 40 डिग्री वयर जाला. इतली गरमी जाता, लोकांक भायर वचनूच दिसना. आनी ही 40 डिग्री आमकां गोंयांत आमी बेरूच करपाक शकना. आनी थोड्यांनी आमच्या इंडियेच्याच स्टेट्सांनी फॉर एग्जाम्पल राजस्थान, उत्तर प्रदेश हांगा तर 50 डिग्री वयर जाला खंय. आनी कितलेशेच लोक मेले कित्या खातीर? गरमे खातीर. कारण आज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमी इतलीं झाडां कापतात, कळ्ळें न्ही? की झाडां कापता आमी पूण कितें करता? परत झाडां लायता? हार्डली लायता झाडां. थोडे कॉनिफरस फॉरेस्ट रिजन जे वयर पळय कोल्ड रिजन आसा न्ही, थंय कागदाच्यो बी खूब फॅक्टरी, वूड फॅक्टरीज खूब. थंय झाडां कापता, जंगल कापता, पूण सायड बाय सायड थंय झाडांय रोयता. सदांच म्हणटा आमी एक झाड जर कापलें जाल्यार त्या जाग्याचेर आमी आनी 2 झाडां लावपाक जाय. करता आमी अशें? ना. म्हणूनच ही आमकां शॉर्टेज आसा आमकां दिसता. आतां आमचो बोरये पूल पळय आसा न्ही, आमकां सामको लागीं बोरये पूल, तो खंय नवो जावपा आसा. तेजे खातीर खंय 4000 झाडां कापपाचीं आसा. बरें 4000 तुमी झाडां कापतले, रोयतले कितलीं? डबलीन तरी रोवपाक जाय. 4000 कापली जाल्यार 8000 तरी रोवपाक जाय. म्हणजे इतलें डिस्ट्रक्शन जाता. एवरी इयर खंय आमची केरला स्टेट पळय आसा न्ही, तितली खंय झाडां आमी जंगलां कापता. अशें जर जायत जाल्यार आमच्या हांगा गोंयानूच 50 डिग्री जावपाक कमी ना. आनी वता वता अशे लोक मरपाक लागतले मागीर 50 डिग्री बी जायत जाल्यार. कारण 50 डिग्री वयर खंय जर टेम्परेचर जायत जाल्यार लोक सर्वायवूच करपाक शकपाना. मनीसूच न्ही, ही जनावरां, पक्षी, तुमी पळयले आसतले जनावरां आनी पक्षी तर आतां थोडे थोडे एक्सटिंक्ट जावपाक लागले. कित्या खातीर? ही गरमी ते सहन करपाक शकना इतली. म्हणून झाडांचे खूब इम्पॉर्टन्स. झाडां लावपाकूच जाय. पावस पडटा तेन्ना तरी एक झाडांनी झाडां लायली म्हणून जायना, तेजी काळजी घेवन ती व्हडली वाडोवपाकूच जाय. जाल्यारूच तेजो कितें तरी फायदो आमकां जातलो. आतां दुबय सारक्या कंट्रीनी फॉर एग्जाम्पल पयर आमी दुबय वचून आयली जानेवारी म्हयन्यान. आतां दुबय एक वाळवंट, पूण त्या गव्हर्मेंटान थंय इतलीं झाडां लायल्या आनी सगळी कडेन सामकी ग्रीनरी आनी हें तें इतलें मेंटेन केलां. हें तांकां कित्याक पॉसिबल जाता? नो डावट ती श्रीमंत कंट्री, बरें आसा. पूण आमी करुया न्ही थोडें तरी हेल्प अशें आमचे कंट्रीक. आमचें बी गोंय आमी गिरेस्त करपाक जाय काय ना? आं घरा कडेन सुद्दां तुमी झाडां लावपाक जाय. आतां आमी पळय आमचें घर बांदलें, बरी आमी एक घर बांदलां रावपा खातीर म्हणून. त्या प्लॉटाचेर एकूच झाड आशिल्लें, तें आमकां कट करचेंच पडलें. झाडां कापची न्ही अशें आमी म्हणटा, पूण एक एकदां कितें जाता? कितें तरी करपा खातीर, नवें करपा खातीर पयलींचें कितें तरी कट करचें पडलें. हें झाड आमकां कट करचें पडलें. पूण त्या जाग्याचेर एक झाड कट केलें, पूण त्या जाग्याचेर आमी आनी 50 झाडां लायलीं. अशें प्रत्येकान जर प्रयत्न करत जाल्यार म्हाका दिसता ही ग्रीनरी आमकां ऑक्सिजन लेवल बी मेंटेन करपाक कांय न्ही करून उपयोग जातली न्ही.
आणि जर आमी झाडाचे इम्पॉर्टन्स आज वळखना न्ही जाल्यार फाल्यां खूब डिफिकल्ट जावपा आसा लायफ व्हेरी डिफिकल्ट. पावस पडटा तो झाडां खातीर, इनक्रीज इन रेनिंग हो जाता फक्त झाडां खातीर. झाडांच ना जाल्यार लायफ सगळें जस्ट इमेजीन सायडीन तुमच्या कांयच झाडां ना, बकास. कशें दिसतलें तुमकां? बरें दिसतलें? पक्षी चिव चिव करना, कावळे काव काव करना, कुत्रो भुकना, सामकें थंड, सामकें भयान आनी बगास जातली. हाय काय न्ही लायफ? हें लायफ ब्युटिफूल जाता. इट इज बिकॉज ऑफ दीस ट्रीज, बिकॉज ऑफ दीस हे एनिमल्स, बिकॉज ऑफ दीस बर्ड्स आनी तुमच्या खातीर. पॉप्युलेशन आमच्या कंट्रीचें तर इतलें वाडलां, त्याच्या खातीर सामकी गरजूच आसा आमकां लावपाक जाय. ना जाल्यार इंडिया इज गोइंग टू सफर. इट इज गोइंग टू क्रिएट हॅवॉक म्हणटा तशें आमच्या कंट्रीन. आनी आमच्या कंट्रीन इतलें पॉप्युलेशन, तितली तरी झाडां लावपाक जाय आमी. फॉरेस्ट आमचे डे बाय डे वी आर डुईंग द डिस्ट्रक्शन इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट. रस्ते म्हणून रूल करता, झाडां कापता. पूल बांदता, झाडां कापता. खंय तरी गरज आसा. हॅव यू हर्ड अबाउट सीड बॉल्स? सीड बॉल्स म्हणटा ते आयकलां तुमी? ह्या दिसांनी आमी फाटल्या मे म्हयन्यान एप्रिलान खुबशीं फळां खालीं. फणस फॉर एग्जाम्पल, आंबे, जांभळां न्ही, हेंच्यो सगळ्यो बियो अश्यो भायर काडून उडोवपाक जायना. त्यो बियो कितें करपाक जाय? ताका एक मातयेचो लेप लावपाक जाय, माती घालोवपाक जाय आनी बी भितर दवरपाक जाय आनी बॉल करपाक जाय. ज्या जाग्याचेर पळय झाडां ना न्ही त्या जाग्याचेर काडून शेवटून मारपाक जाय. कळ्ळें? म्हणटकच अशे तरेन फॉरेस्ट निर्माण जाता. आतां राजस्थानाक सुद्दां पयर हांवें एक बातमी वाचल्ली पेपराचेर की थंय खूब 1000 बायलो एक जावन खंय तरी डेजर्टान झाडां लायलीं. अशे प्रोजेक्ट आमी हातीन घेवपाक जाय. त्या शिवाय कशाच लायफ आमचें सोयीस्कर सुखकर अशें जावपा ना. टिचरी बरोबर आमी, हांव बरोबर आसतना, आतां हांव रिटायर्ड टिचर, पूण टिचर परपेच्युआ तुमची हेडमिस्ट्रेस आसा ती आनी हांव बरोबर आमी नेचर क्लबाची तेन्ना पयलीं इश्कोलान इन्चार्ज बी आसताली. कितले आमी प्रोजेक्ट करताली तेन्ना. क्लिनिनेस ड्रायव्ह आमी सगळे फोंड्या म्हणटा ते अर्दे आमी क्लीन करताली तेन्ना वर्साक. खडपा बांदाचेर हांगा तेंगा सगळें क्लिनिनेस ड्रायव्ह करप, ट्री प्लांटेशन करप. कितलीशींच आमी एक्सकर्शनां गेलीं. नेचर ट्रेल नेत्रावळी, आनी म्हाका जाल्यार अजुनूय त्या नेत्रावळी दोंगराचेर आमी गेल्ली ती म्हाका खूब याद जाता. अशे प्रोजेक्ट घेवन खंयी झाडां लावपाक जाय. ज्या जाग्याचेर पळय झाडां ना थंय बरे बरे प्रोजेक्ट घेवन तुमी झाडां लावपाक शकता. कळ्ळें? आनी ती हेची जतनानूय करपाक जाय. त्या शिवाय लायफ इज व्हेरी डिफिकल्ट जावपाची पॉसिबिलिटी आसा. म्हणून तर इतली तुमकां उतरां सांगून म्हाका आज तुमचे जमीन हांगा मुद्दाम मुजरत दाखयले म्हणून तेंचे हांव धन्यवाद मागयतां. आनी देवा कडेन मागता की तुमची बेगीन एक व्हडली बिल्डींग जावची हांगा. कळ्ळें न्ही? 3 फ्लोर्स बिल्डींग हांगा बांदपाचो प्रोजेक्ट बेगीन सिनियर्सांक मॅनेजमेंटान घेवचो अशें हांव तेंचे कडेन मागतां. आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. देव बरें करूं.